केन्ना चल हिज आई कितें आयडिया तुमकां हेजेर एक्चुली ते बारीक पयशे दिसांक पळयले हांव आनी हें म्हाका दिसता हे दीस नॉट द ओन्ली एकूच ना असो खूब आसा पयशी एअरटेल आनी म्हणजे घाला कितें ना मरे हांकां मरे लोकांच्या जिवाचो मरे हांकां कांय हें ना धरून ते कांय तेंकां सोयो सुसक लागना कोण मेलो काय मागीर लागता मरपाचे पयलीं आतां म्हाका सांगा हें आतां कोणी पळोवपाचें तेका जबाबदार कोण PWD कोण इंजिनियर आसा तेमी आतां ती आमी हेच्या पयली खबर आसा खूब फोडो असले आमी हे केले हाडले वयर पूण तेजे लास्टाक तेजें कितें म्हणटा तें सोल्युशन कांय दिना सोल्युशन येना तर उलोवपाचें आं उलोवपाचें आनी घरा वचपाचें पण आता हे काम कंप्लीट जातलं हे किती दिसतं तुमका तुम्ही डेली एअरटेल पास जातात डेंजर कसे म्हणजे आता कोड ऑफ कंडक्ट चालू आहे कळ न्हू आता म्हणतले आमकां काय करू शकना बाकीच्या रस्त्याची परिस्थिती जर तुम्ही पयशी जाल्यार इट इज व्हेरी इट इज व्हेरी बॅड कळ तुका दीस इज वन ऑफ द हे आपले रातचो भितर काळखांचो लायट करून आसचे पण मरतकूच मागीर लोकांक हे जाता तेज्या पयलीं कोण आसा काबू जायना त्या लोकांक मागीर दिसता बाबा मेलो आनी तूं जर रोड फेटेलिटीज पयशी हांवें गोंयच्यो आमच्यो गोवा बिंग सगळे स्मॉल स्टेट कितले लोक मारता इंडियन नंबर वन मरे गोवा रोड फेटेलिटीज आं खंयच जायना मरे ते इतले लोक खंयच मारना हे असले हांव जाता न्हू ते जाल्यार कितें जातलें मागीर पुलीस आसा ते फक्त तालांवच दिवपाक आनी तेंकां कांय दिना कितें फक्त ते इतली आतां ती मशिनां बरी पडल्या ती धरता नंबर कार्ड मारले जाले आं ओके पूण थंय बरें